रोहन खंवटो नावाचो एक शैतान कसो आसा जो आमच्या चिमलकाराच्या जीवाचेर उठला, आमचे संसार उद्ध्वस्त करपाक आपल्या स्वतःच्या स्वार्थासाठी परतून फुडें सरलेलो आसा। ह्या सैतानाचो नायनाट करपा खातीर आमी तुजे कडेन हांगासर गाराणें घालता। डॉक्टर प्रमोद सावंत सारको आमचो सीएम हो आयज या आमचो जो ह्या आसा टुरिझम मिनिस्टर जो आसा रोहन खंवट्याक तेजी सगळी कर्मा हांवें तेज्या कानार घालून सुद्दां तो ताका साथ दिता। त्याच बरोबर हो रुडॉल्फ फर्नांडीस आमचो एमएलए हे तिगूय मेळून हांगासर तुज्या तळ्याचेर युनिटी मॉल हाडपाक करता। देवा म्हज्या बायणकारा, आयज तुजी लेकरां चिंबलची खूब संकटान सापडलेली आसा। वाट चुकलेल्याक तूं घरा व्हरून पावयता आनी गावड्याचो शाप जो आसा न्हू तो कोणाक वायट केल्या नंतर ताका लागल्या शिवाय रावना। आमी गरीब आसूं पूण आमचें मन जें आसा तें निर्मळ आसता। देवा म्हज्या बायणकारा, आयज तुजी लेकरां चिंबलची खूब संकटान सापडलेली आसा। तुजो महिमा इतको आसा हांगासर की जो कोण शेणलेलो आसा, कोण दुख्खी आसा त्या सगळ्यांक तूं आमचा वाटारो आसा। वाट चुकलेल्याक तूं घरा व्हरून पावयता आनी आयज आमच्या चिमलकारांचेर येदें व्हडलें संकट ह्या सरकारान हाडलेलें आसा तेचें तुवें निवारण करचें आनी आमच्या त्या चिमलच्या लेकरांक तुवें न्याय दिवचो। तुमकां याद जातली की 1918 2018 हांगासर सरकारान IT पार्क हाडपाचो प्रयत्न केल्लो आनी अशेंच आयज जशें आमचेर संकट येयला त्या वेळारूय आमगेर तशेंच संकट येयल्लें। तुजे कडेन आमी हांगासर मागणें घातलें, घराणें घातलें की देवा आमचे चिमलकाराचें रक्षण कर आनी त्या बरोबर
जाले अशें किंवा IT पार्क जो आसा तुवें ह्या तुज्या हद्दीच्या तुवें हांगासरसून धांवडोन घातलो आनी आमच्या चिमलकारांक न्याय दिलो. पूण आज जवळ 6 वर्सांनी परतून हो रोहन खंवटो नावाचो एक शैतान कसो आसा जो आमच्या चिमलकाराच्या जिवाचेर उठला. आमचे संसार उद्ध्वस्त करपाक आपल्या स्वताच्या स्वार्थासाठी परतून फुडें सरलेला आसा. तेन्ना ह्या सैतानाचो नायनाट करपा खातीर आमी तुजे कडेन हांगासर गाराणें घालता. देवा, हांगासर तुज्याच हद्दीन जे एक ताळें आसा चिमलचे प्रसिद्ध अशें, ते ताळें आमची चिमलकाराचीच न्ही तर आजूबाजूच्या पणजे म्हण, रायबंदर म्हण, पणवे म्हण, तेन्ना हांगासर 1908 पणजेन दुश्काळ पडलो उदकाचो. त्या वेळार तुवें हे सगळ्या पणजेकारांक, रायबंदकारांक, फोंडवेकारांक ना तुम्ही भिवू नका, माझ्या तळें आसा हांगासर, तुमची ताण आसा ती आपूण भागयतलो म्हणून तुवें आमची सगळ्यो इच्छा आसा त्यो त्या वेळार पूर्ण केल्यो. आनी आयज डॉक्टर प्रमोद सावंत सारको आमचो CM हो आयज या आमचो जो हे आसा टुरिझम मिनिस्टर जो आसा रोहन खंवट्याक, त्याची सगळी कर्मां हांवें तेज्या कानार घालून सुद्धा तो ताका साथ दिता. त्याच बरोबर हो रुडॉल्फ फर्नांडीस आमचो MLA, हे तिगूय मेळून हांगासर तुज्या तळ्याचेर युनिटी मॉल हाडपाक करता. त्याच बरोबर जे BJPचे ऑफिस आसा त्याच्या समोर आपलो ताज महाल कसो हे प्रशासन स्तंभ हाडपाक करता की जेका लागून आमचो संपूर्ण गांव जो आसा, आमचे उदकाचो जो एक स्रोत जो आसा तळ्याचो, ते नश्ट करतले आणि फुडें आमचेर खूप खूप संकट येतले. आज तुम्ही जाणा त्या मामीन आणि रुडॉल्फान यांच्यानी आमचो आपल्या फक्त वोट बँकेक लागून आमचो सगळो गांव जो आसा, आमची जी शेती आसली, तळी आसली, ही सगळी नासाडी केली. आणि आयज जर तर हो युनिटी मॉल आणि प्रशासन स्तंभ जी 17 मजली बिल्डिंग जी गोंयान खंयच ना, ती जर आयज चिमला ह्या तळ्याचेर जर हाडली जर जाय जाल्यार फुडें जे हे आसा हांगासर जे झरे आसा, हे आसा सगळे, ही जी मूत घाण सगळी जी आसा या जंतूच्या रुपान आमच्या बाळेंनी वयतली, आमच्या उदकान वयतली. अशे तरेन आमची सगळी कुंचपणां जाल्ली आसा. आमच्या सामके म्हणजे आमी आदिवासी लोक तुका कळटा आसतलें की आयज गोंयान वचत थंय हे सरकार जे आसा ते आमच्या आदिवासी लोकांच्या फाटल्यान लागलेले आसा, आमचे संसार उद्ध्वस्त करीत आसा, आमचेर हल्ले करीत आसा. तेन्ना तुजे कडेन मागता हो रोहन खंवटो, त्याच बरोबर डॉक्टर प्रमोद सावंत आणि आमचो जो MLA आसा रुडॉल्फ फर्नांडीस यांचो जे आमच्या जिवाचेर उठलेले आसा, त्यांचो कितें तो हे करपाचो आसा, न्याय करपाचो आसा, तेचेर जे कितें ताका शिक्षा दिवपाची आसा, देवा बायगीण करा. तुजे कडेन आमी मागता चिमलकार की आमचे कडेन कालूच तेंच्यांनी आतां म्हणजे तुजो कितको मान केला तो पळय, की काल तेंच्यांनी आभासी पद्दतीन जेका व्हर्च्युअल हितून त्यांनी कितें केलो, हांगासर बांबोळे जे आसा थंयसर तेंच्यांनी हेजो जो हे आसा फातर घातलो बुनयादीचो. तुजे कडेन येवपाचें तांकां धाडस जालें ना देवा. अशेंच हेच्यान फुडेंय बी तुज्या हितून तांकां फातर थंय घालपाचो, फावंडेशन घालपाचें बांदकामा खातीर तेंचे हात हे आसा ते तेंचो घाल्ल्या पुरो अशें म्हणून आमी मागता. तेन्ना देवा एकूच कळकळीची विनंती, ही जे कोण आमचे सगळो नायनाट करपाक फुडें चल्लेले आसा
त्यांचो तू समाचार घे आणि त्याच बरोबर जे कोण हांगासर अप्रत्यक्षपणान आपले आंग दाखयना पूण आमच्या सपोर्टाक येवपा खातीर फाटी सरता तांकांय बरी बुद्धी की या गांवाच्या बरोबर तुवें रावचो म्हणून. तर जेव्हा तू एक आमचेर सांगला त्या प्रमाणे सगळ्या आमच्या चिबलकारांक खंय खंय व्हडले हांगासर इतके दोंगर असले सगळे असले आमची बाजी जाताली सगळी जाताली. थंयसर जे कितें आमचेर संकट येयलें जाल्यार तूं आमकां सदांच एक हे कसो एक आमच्या समोर उबो रावतालो आनी आमकां मदत करतालो. ह्या हितून आतां जातलें अशें की आमी खंयच उरचेना ते सायडीन इंदिरा नगराक आनी हेका लागून आमचेर जो कितें अन्याय जाल्लो आसा आनी आयज ह्या स्तंभ आनी हेका लागून युनिटी मॉला खातीर आमी कशे जगचे हे आमचे प्रश्न आसा. फुडें चिबलकारांचेर एक आमची आत्महत्या करपाचो हे येतलो वेळ येतलो आनी हेचे जर सगळे जर हे निवारण जर करतलो जर जायत आयज हेचे फुडें चल्ला सीएम आमचो रुदॉल्फ आनी त्याच बरोबर रोहन खंवटो हेचो तुवें पुरेपूर समाचार करचो. आनी हेका लागून तुमी जाणा की आमी आमच्या पंच सगळ्यात पयलीं आमचे हे आसा जाग्याचे कोण आसा तांकां मानता. आमची प्रथा आसा की आमी खून दिना म्हणजे रगत दिना पूण तुज्या नांवान एक हे आसा हे सोडटा कोमो सोडटा आमी कित्या खातीर एक तुजें हे म्हणून तें कळ्ळें श्रद्धा म्हणून. तेन्ना आयज हे सगळे आमच्यो ज्यो कितें आसा मागण्यो ज्यो आसा त्यो परिपूर्ण करपा खातीर आयज तुज्या नांवान हो आमी हे आसा हो मोदो आसा हांगासर सोडटा आनी हे जो कोण आमच्या जिवाचेर उठलेले आसा त्याचो तुवें समाचार घेवचो अशें देवा आमी ही लेकरां जी आसा हांगासर सगळी जमलेली ही तुजे कडेन मागता. देव बरें करें तुका. की आयज ह्या तळ्यावयलो जो आमचो देव जो आसा बायगिणकार तेजे कडेन आमी मागणी केल्ली आसा की हो आमचो माननीय सीएम जो आसा प्रमोद सावंत त्याच बरोबर बाब रोहन खंवटो आमचो आमदार आणि आमचो गांवचो सरपंच तांकां एक बरी बूद दिवची की हो प्रोजेक्ट जे आसा दोनूय ते हांगासून भायर उडोवपाक आनी गोंयकारा कडेन मागता की जर तर हे जर अशेंच जर मस्ती जर करता अशीच जर हुकुमशाही जर करता आसत म्हज्या सगळ्या गोंयकारांक उलो मारता की जेन्ना जेन्ना गोंयांत दुष्काळ पडटलो त्या वेळार हे आमचे तळे जे आसा तुमची तान भागोवपाक सदांच फुडें आसतले. जेन्ना गाराणें घालता पळय तेन्ना जे कोण हे फुडें सरता हें करपाक म्हणजे लोकांच्या विरोधात तांकां तें माल पडटा म्हणून आमची श्रद्धा अशी आसा आयज पर्यंत जर तुवें जर तुज्या हितून जर हें आसा कितें कितें मनान जर तूं कांय जर दवरून जर तुमी तेचे पॉलिटिक्स जर करता आसत ते तांकां अवश्य बूथ शिकोवची. हांगासर आमचे कसलेच तरेचे पॉलिटिक्स ना ह्या देवाक खबर आसा. सगळे आमच्या जाग्याचे आसा तांकां खबर आसा घराणे आमकां माल पडपाक ना. तुमकां न्हू जे कोण वायट करता तांकां पडपाकूच जाय न्हू ते पडपाकूच जाय कळ्ळें न्ही. तुमकां याद जातली न्हू बाबा आमचो हो आसा तुका खबर आसा मानुएल की जेन्ना आमी तेन्ना हांगासर IT पार्काचे कितें जालें हे तांणी झोडो घेवपाक जाय कोणी रोहन खंवट्यांक खूब प्रयत्न केले जालो जिखलो तो जिखूंक ना. तर आयज गरज आसा डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या फॅमिलीन जे कोण तेजे नातेवाईक आसा तेंच्यांनी रोहन खंवट्याच्या नातेवाईक तेजे जे कोण घरचे आसा तेंच्यांनी आणि त्याच बरोबर आमचो जो हे आसा रुदॉल्फ फर्नांडीस तेणी विचार करपाक जाय. कळ्ळें न्ही. म्हणटा कितें जाणटे करता पाप आणि भुरग्या दिता जाप. जर तर आयज ना फाल्यां हेजो साक्षात्कार
बाबा हे आमी चिमलकारांच्या जीवार उठोन फक्त आपल्या पैसो कमोवपा खातीर आनी हे सगळे जागेचे सगळे संबंध हे करपा खातीर तुम्ही जे कितें राजकारण करता कळ्ळें न्हू ते सगळे आमचो बांगेणकार पळयता, आमची चिमलकान पळयता, पणजेचो साकळ्यो पळयता. आमची सदांच चड हे आसा श्रद्धा आसा हे आमचे जे कोण जाग्याचे आसा तेजेर आमी कितें हेच्या सारकें हें दिना, कितें व्हडले व्हडले हें करिना, यत्न करिना. आमचो वर्सांसून हे जे कोण देव आसा तांकां पानाचो विडो आनी एक हें जर दिलो जर जायत केन्ना होळीच्या टायमार शिगम्याच्या टायमार वर्सान आमचो धडे बांदता म्हणटा आमी. तशें एकदां धडो बांदलो बाबा लेकरांनो तुमी खंय वता, तुमच्या फाटल्यान आमी आसा हे अशें आमचे देव सांगता आमकां. जीवार उठोन न्ही, आमच्या जीवार उठनाका आनी सांगता उलोवचें न्ही. पूण जेणी जेणी आमच्यो आयज पर्यंत जे जागो खाल्ल्यो, आमच्या दोंगर खाल्ले, शेतां खाल्ली ह्या उच्चभ्रू लोकांनी, तांकां शिक्षा कशी मेळिल्ली आसा त्यांच्या फॅमिलीन तुमी मातशी नजर मारून पळया. आसा सुख आसा हांकां?